प्रेज द लॉर्ड. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नावानं तुमकां सोमेस्तांक बॉर्न अगेन इन जीसस क्राइस्ट म्हज्या आत्मिक चॅनलाक स्वागत. मोगाचेनो आयचो संदेश जावन आसा सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुर्साचे मरण. सोम्या जेजू क्रिस्ताक कुर्सार मारूंक कारण कितें, या ताच्या कुर्साच्या मरणाचेर विश्वास दवरल्या मनशाक कितें फायदो आसा, ह्या विशयांत आज हांव तुमच्या मुखार थोड्यो संगत्यो उलोवंक आशेता. मोगाचेनो प्रत्येक जावन सोमी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक शांतीचो आनी समाधानाचो संदेश कान घेवन आयलो म्हणून आमकां पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. आनी सोमी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक येवचे पयले ह्या संवसारांत समाधान आनी संतोष नातलो. त्या वेळार ती चरित्रांत आमकां वाचूंक मेळटा. तो येवच्या पयले खंयचो समाधान ह्या संतोष ह्या संवसारांत नातलो. आनी मनीस प्रत्येक जावन मनीस पातकांत जिवन आसलो. कारण कितें म्हळ्यार खऱ्या देवाची वळख संवसारांत नातली लोकांक. आनी देव नातल्याक ते आराधन करनासले. आनी देवाचो उद्देश काय म्हळ्यार सकड लोकांनी एका निजा देवाक मात्र आराधन करी जाय. आणि एक देव मात्र असो तो जावन आसा सर्ग आनी संवसाराचो रचणार. त्या देवाक मात्र आराधन करी जाय म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. देखून ताणें काय केलें म्हळ्यार त्या निजा देवाची वळख लोकांक दिवच्या पासत आनी लोकांनी सगळ्यांनी पाताक सोडून देवा परिशुद्ध जी पवित्र जीनी जिये जाय म्हणून ताणें आपल्या एकल्याच पुताक सोम्या जेजू क्रिस्ताक ताणें संवसाराक धाडलो. आनी 2000 वर्सां पयले सोम्या जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक देवाचो संदेश घेवन आयलो. आनी सोम्या जेजू क्रिस्त संवसाराक आयल्या वेळार प्रत्येक जावन इस्रायलांत आमकां इस्रायलाचें चरित्र इस्रायलाच्या विशयान आमकां अशें वाचूंक मेळटा. लोक सोम्या जेजू क्रिस्ताचो मस्त मोग करतलो. कारण कितें म्हळ्यार सोम्या जेजू क्रिस्त संवसाराक आयल्या वेळार तो लोकां मोगाळ जालो. हजार आनी हजार लोक ताचो पाटलाव करतलो. हे आमकां सुवार्थेंत ताचे 4 सुवार्थेंत आमकां वाचूंक मेळटा. सोम्या जेजू क्रिस्त आसतना प्रत्येक जण इस्रायलांत समाधान आनी संतोष. कारण कितें म्हळ्यार त्या वेळार खंयच्याय कठीण पिडे जावन खंयची पिडा जावन दी सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या मुखार हाडल्यार तो ताका गुण करतलो. हर एक पिडेतावन हर एक लोकांक ताणें गुण केला म्हणून आमकां पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. पिडा मात न्ही, सैतानाचे उपाद्र जावन दी, त्या सैतानाच्या हातांत हांव जावन दी आमकां सोडयले आमकां पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. आनी ताच्या एक वर्ते मेल्ल्या मनशाक समेत जीवन केल्ले आमकां पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. तशें हजार आनी हजार लोक सोम्या जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करतलो. हालेलुया. आनी लोकां मोगाळ जालो तो. आनी एका घरा या एका जाग्यार तो येता म्हणटना ते पांय दवरूंक समेत जागो नातलो म्हणून आमकां पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटा. इतलो लोकां मोगाळ जालो की लोक हारी हारीनी ताच्या फाटल्यान येतलो. आनी एक कडेन आमकां वाचूंक मेळटा ताणें हजार हजार लोकांक ताणें हुंड्या मासलेंत वाडले आमकां पळोवंक मेळटा. आनी तसल्या लोकांक या आमकां अनेक कडेन सुवार्थांत आमकां दाविदाच्या पुताक होसाना होसाना म्हणून ताचे जयकार घालतलो लोक सडन एक दीस पिलाताच्या मुखार अशें वाबाडटा की कुर्साय ताका कुर्साय. हो कोण लोक? हो लोक एका काळार ताजे पाटलाव करनासलो लोकच आज पिलाताच्या मुखार सांगता कुर्साय ताका कुर्साय, ताका तुवें कुर्सार घाली जाय. हाका कारण कितें मगाचें? काले कशें घडले? हालेलुया. सोम्या जेजू क्रिस्ताक कुर्साय ताका कुर्साय या कुर्सार मारूंक कारण कितें? पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा खंयचेय की एक पापाक जावन दी एक अपराध ताणें करूं ना. हे आमकां स्पश्ट रितीन पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. कुर्साय आनी कुर्सार कोणाक घालचे? कुर्साक घालचे म्हळ्यार त्या वेळार ती एक कठीण शिक्षा जावन आसली. इस्रायलांत त्या वेळार कुर्सार मारची एक कठीण शिक्षा जावन आसली. आनी ती शिक्षा कोणाक दिवची म्हळ्यार एक व्हडल्या अपराध्याक मार दिवची. कुणी घरांक
या अन्याय करतल्यांक तल्या मनशाक दिवचे एक फायनल जजमेंट क्रुसिफिकेशन, या कुर्साची शिक्षा. आणि ती शिक्षा सोम्य जेजू क्रिस्ताक दिवंक कारण. आणि आम्ही पळोवंक गेल्यार त्या शिक्षाक ती शिक्षाक जासलो खंयचोय एक अपराध सोम्या वयर नासलो. ते आमकां स्पश्ट उलोवंक मेळटा. देखून पिलात म्हणटा न्ही की ह्या व्यक्ती ते म्हाका खंयचोय अपराध मेळना, हांवें ताका काल कुर्साय जाय, जाल्यार लोक म्हणटा कुर्साय ताका कुर्साय. आणि एक आसा बारबस. बारबाच्या विशयान आमकां वाचूंक मेळटा. बारबाच्या विशयान आमकां वाचूंक मेळटा मत्ताय 27:44, लूकांत 23:42 आमकां वाचूंक मेळटा. बारब म्हळ्यार एक कुनिगर जावन आसलो. आणि लोक सांगता बारबासाक सोडी जाय, सोम्या कुर्सार घाली जाय म्हणून. एक कुनिगराक, एक कोणाय मस्त अन्याय केले लोकांक लोक ताका सांग ताका सोडल्यार येवण नाही, तो सोम्याक कुर्सार घाली जायत म्हणून पिलाताच्या मुखार ताणें हट जाताना लास्ट पिलाताच्या मुखार दुसरी वाट ना. तो म्हणा लागलो हांव तुम्ही ताका कुर्सार घालयत म्हणून तो अनुमती दिता. आणि थोड मगाचे न्हू सोम्यान एक सांगचे एक उतार आसा. हे परमिशन आसा पळय सर्गातावन तुमकां मेळ्ळ्यांतल्यान मात्र तुमकां कुर्सार घालप तुमकां जाता म्हणून. हाजो अर्थ कितें म्हळ्यार सोम्या जेजू क्रिस्ताक कुर्सार घालचे देवाचे प्लॅन जावन आसले. देखून मगाचे न्हू जोन बरयली सुवार्ता 1 अध्यायांत 29 वाक्यान आमकां अशें वाचूंक मेळटा. जुआन म्हळें पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. पळय मगाचे न्हू सोमी जेजू क्रिस्त यॉर्दान न्हंयक बाप्तिस्म घेवच्या वेळार जुआन सांगचे पयस जावन पळोवन मुखार येवच्या सोम्याक पळोवन ताणें सांगचें जावन आसा पळया देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. हालेलुया. देवाची शेळी त्या वेळार इस्रायल लोकांचेर पातकांच्या बोगसाणे पासून ताणें काले करचे म्हळ्यार एक शेळी तांणी काले करचे जाल्यार सगळ्यांनी तांणी ती मारी जाय आसली. आणि त्या शेळयेन मारल्यार मात्र तांची पातकां ती बोगसाताली. ही आमकां प्रत्येक जावन मैजेच्या नियमशास्त्रांत आमकां वाचूंक मेळटा. देखून आमी लेवी शास्त्रांत 17 अध्यायांत 11 वाक्यांत आमकां अशें वाचूंक मेळटा रक्तांत जीव आसा देखून ते पाप परिहार करता. मनशाच्या पातका पासून मनीस देवातावन पयस सरल्या काळार ताणें काले करचें एकले बऱ्या मनशान एका याजकान त्या वेळार काले करचें त्या मनशाच्या परवाने या मनशान काले करचें एक शेळी तांणी मारीच. ते एक पोरण्या सोल्ल्याचे नियम जावन आसले. आणि तांणी काले करचें ती शेळी मारल्यार काय जाता लोकांक आणि देवाचो लोक मनशांचो मागीर देवाती संबंध स्थिर जातलो आणि देव त्या लोकांक बक्षितलो. जाल्यार काल जावन आसले मोगाचे न्हू अशें ताणें कितल्यो शेळयो मारल्यार लोक मात्र देवाताई परतनातलो. हे पळोवन देवाक बेजार जाले. हे म्हळ्यार आतां वर्सान वर्सा तांणी काल करचें म्हळ्यार एक शेळी मारची आणि एक महिनो 2 महिने समजतात आणि परत लोक सोदता. हे पळोवन देवाक पुरो जाले. आख्रेक ताणें काल केलें म्हळ्यार आपल्या एकल्याच पुता सोम्या जेजू क्रिस्ताक ताणें संवसाराक धाडलो. त्या धाडलेल्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची साक्ष जावन जुआंव सांगता पळय देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा. हालेलुया. वय मगाचे न्हू सोम्या जेजू क्रिस्ताक कुर्सार मारूंक कारण कितें म्हळ्यार आमची पातकां. हालेलुया. मनशाची पातकां ही पाताक सुरू जाले खंय. आमी पाताक सुरू जाले प्रत्येक जण आमकां पाताक सुरू जाले खंय जावन आसा ते उत्पत्ती ग्रंथांत आमकां वाचूंक मेळटा. आदाम आनी एवेन देवाक विरोध पाताक धाडले. म्हळ्यार ताणें देवाचे उतार आयकनासतना सैतानाचे उतार आयकले. आणि केदाळा पळय देवाचे उतार आयकनासतना एदेन तोटांत वाचूंक मेळटा त्या सैतानाचे उतार आदाम आनी एवेन आयकले की केदाळा काल जालो सैतानाचो राज आणि सैतानाचो अधिकार तांचे वर आयलो आणि देवाचो शिरापी तांचे वयर पडलो. आणि सैतानाचो तो शिराप असो बळ असो आसा की मुखार आमकां वाचूंक मेळटा संत भावाक कायनान
ताजे सोंत आबेलाक जीवशी मारले आमकां पळोवंक मेळटा. तितलो व्हडलो शिराप त्या पातका मुखांत राहिलो. आनी अंधकार अंधकार म्हळ्यार सैतानाचे राज, सैतानाचो अधिकार संसाराचे वयर बोळान येयलो. आनी ह्या सैतानाच्या हातांत सोडय जाल्यार एकच वाट जावन आसली, ती जावन आसले सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुर्साचे मरण. कशें बोले पयलीं हांवें सांगल्या प्रमाणे या मनजातीच्या रक्ता मुखांतर ते जावन आसले, पूण लोक आसा पळय तो यथार्थ रितीन देवा लागीं येनासलो. आनी आख्रेक ताणें काल केलें म्हळ्यार ताणें त्या सैतानाच्या हातांत सोडोवच्या पासत आपल्या एकल्याच पुता सोम्या जेजू क्रिस्ताक ताणें संवसाराक धाडलो. हालेलुया. आनी इतलो लोका मोगाळ जालो की सगळ्यांक जाय जालो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां अशें वाचूंक मेळटा गेत्सेमनेच्या मळ्यातावन सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुर्साची वाट आमकां सुरू जाता. गेत्सेमने मळ्यांत काल जाता समाधानात सगळ्यांक जाय जालो सोमी जेजू क्रिस्त. केताला गेत्सेमने तोटा घेवच्या पयले, मळ्या घेवच्या पयले हो सोमी जेजू क्रिस्त लोकांक सगळ्यांक जाय. ह्या सगळ्यांक मोगाळ जावन आसलो, सगळं ताजो मोग करनासलो. ताज्या घरा ताज्या ताका ताज्या आपल्या आमकां प्रत्येक जण आमकां वाचूंक मेळटा. कोणाच्या घरा गेला पळय त्या घरा समाधान आयिल्लें आमकां जकेवाचें पुस्तक जकेवाचें चरित्र आमकां वाचूंक मेळटा. जकेवाच्या घरा गेल्या उपरांत जकेव करतो संतोष जालो आनी हजार लोकांक उंड्या मसले वाडलेलो आनी दाविदाच्या पुता होजाना होजाना म्हूण बोबाडतलो लोकांनी काल केलें म्हळ्यार गेत्सेमनी तो तोटाच्या उपरांत ताणें सगळ्यांनी सोम्याक तिरस्कार केलो. कारण कितें म्हळ्यार आमकां अशें वाचूंक मेळटा आमकां अशें वाचूंक मेळटा गवळ्याक हांव जीवशी मारतलो. मार्कान बरयली सुवार्ता 14:27 वाक्यान गवळ्याक हांव जीवशी मारतलो. हे वागदान जावन आसलें म्हळ्यार एक ताजो उद्देश सोम्या जेजू क्रिस्ताक कुर्सार घालचे ते देवाचे प्लॅन जावन आसले. कारण म्हजो आनी तुजो हात धरच्या पासत देवान काल केलें म्हळ्यार आपल्या एकल्याच पुताच्या आनी मोगाच पुताच्या ताणें हात सोडलो म्हणून आमकां ह्या उतराचो अर्थ. हालेलुया. आनी काल जालें म्हळ्यार गेत्सेमनी तोटातावन सोम्याचे कुर्साचे पयन सुरू जाता. हालेलुया. थंय ताका ताका पिलाताच्या आरामण्याच्या मुखार हाडटात आनी पिलाताच्या आरामणेक हाडटाना लोकांचे एकच बोबाट कुर्साय ताका कुर्साय. कोण लोक तो लोक एका वेळार सोम्याचो पाटलाव करनासलो लोक तो सोम्यातावन गुण जाल्लो लोक तो. हालेलुया. सोम्यातावन हजार लोक उंड्या आनी मस्तेन जेवलेलो लोक आज सांगता कुर्साय ताका कुर्साय. कारण एकच मगाच्यान सोम्याक कुर्सार घाली जायत ते देवाचे प्लॅन जावन आसले. आनी काल जालें म्हळ्यार पिलातान काल गेले बाराबस. आतां बाराबाचे चरित्र आमकां उरता न्ही. बाराब म्हळ्यार एका टायमार एका वेळा ताज्या काळार तो कुनिगार जावन आसलो. तो सरकारचे विरुद्ध तो उलयसो मनीस जावन आसलो. मस्त जावन अन्याय केल्लो मनीस जावन आसलो. त्या बाराबाक असली शिक्षा कुर्साची शिक्षा दिल्ली जावन आसलो. लोक सांगता बाराबाक सोडी जाय आनी कालेगेर जाय जेजूक कुर्सार घाली जाय. त्या वेळार पिलात तांचे कडेन विचारता हाजे वयर खंयचो अपराध आसा. आतां एकल्या कुर्सार घाली जाल्यार अपराध जायना. आतां आमी पळयता न्ही आतां आमकां इंडिया कानूनांत मॅक्झिमम शिक्षा म्हळ्यार फाशी या गल्लू शिक्षा म्हणटात. एका व्यक्तीक गल्लू शिक्षा दी जाल्यार ताका कारण बोल कारण जाय आनी करेक्ट साक्ष जाय आनी आय विटनेस जाय. ताणें कल अपराध केला त्या व्यक्तीक मात्र सदां कितली वर्स उपरांत ताका शिक्षा दिवची आमकां आमच्या देशांत आमकां पळोवंक मेळटा. तशेंच मोगाचें न्हू कुर्सार घाली जाय जाल्यार ताका एक आय विटनेस जाय आनी बोल जाय ताजे विशीं ताणें केला अपराध तितलो स्ट्रॉंग जाय आनी तसलो स्ट्रॉंग अपराध असल्या व्यक्तीक मात्र ती कुर्साची शिक्षा दी जाय. लोक हट्ट करता हजार लोक सांगता कुर्साय ताका सोडलो ताका लगाड काड म्हणून सांगता. आनी लोकांचे बोब आयकून जर तर पिलातुनी आयकना जाल्यार ताका कळटा हांचे उतार म्हण आयकना हाजी सिटीत येता. लोक हाका उलटा रावता म्हणले भियान पिलात काल करता तांच्या हातात तांकां तुम्ही काल कितेंय करा म्हणून तांकां तो काल करता ती शिक्षा फायनल करून तांकां तो कुर्सार घालता. आनी काल जाता म्हळ्यार सोम्या जेजू क्रिस्ता गोरनू पिलाताच्या आरामणेंत वचून कोलगत्ता म्हणल्या एका जाग्यार
ताका कुर्सार घालतात. हालेलुया. आणि कुर्सार घालताना सुमे जेजू क्रिस्ताचे एक उतार आसा. ते जावन आसा, बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात म्हूण ते नेनात. त्या एक उतरा वरवीं मोगाचें हो संवसार आसा. हालेलुया. कितलो मोगाळ जावन आसलो तो. कुर्सार मारलेल्या लोकांक तो सांगा लागलो, बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात म्हूण ते नेनात. त्या बोक्साने वयर हो संवसार आसा. आणि त्या बोक्साने वयर काल जालें म्हळ्यार ताच्या कुर्साच्या मरणांत आज काल जालें म्हळ्यार एक पातकाच्या बोक्साने ह्या संवसाराक आयिल्ले. देखून मोगाचें हिब्रेव बरयलें पत्र 9ನೇ अध्यायांत 22ನೇ वाक्यात आमकां अशें वाचूंक मेळटा, नियम शास्त्राकाल सोडून सकड रक्तान सुनितळ जाता आणि रगत वळयल्या शिवाय पातकांचे बोक्साने मेळना. नियम शास्त्र ते रगत ताणें वळय जायत. हालेलुया. 2000 वर्सां पयले सोम्या जेजू क्रिस्तान कुर्सार वळयल्या रक्तांत लाभ घेता म्हळ्यार नितळ जाता, सकड नितळ जाता आणि प्रत्येक जावन पातकांचे बोक्साने. हे आमकां लाभ मोगाचे. हालेलुया. कोणी जाऊन दी त्या रक्ताच्या मनशाच्या पातकांत आणून ताका बोक्साने मेळा जाय जाल्यार त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान मात्र साध्य. कारण कितें म्हळ्यार ते पवित्र रगत जावन आसा, ते परिशुद्ध रगत जावन आसा आणि त्या पवित्र परिशुद्ध रक्तान मात्र आमची पातकां पुसून काडूंक साध्य नाही. हालेलुया. देखून मग कुर्सार मारल्या एकच कुर्सार मारून पयल्यान पयले मनशाक मेळचो लाभ कितें म्हळ्यार मनशाची पातकां बोक्सातात. हालेलुया. आणि आता आमकां एक बरो अवकाश हो. आता आमी अशें चिंतीत, कारण कितें म्हळ्यार एक सत सोमी जेजू क्रिस्त आयलो खंय इस्रायलाक, आणि इस्रायलाक आयले सोमी जेजू क्रिस्ताचे आमकां आमी जर तर विश्वास दवरून, कारण कितें म्हळ्यार त्या कुर्साच्या मरणा वरयान ताका कुर्सार मारल्या जेजू क्रिस्ताक कुर्सार घाल्ल्यांत काल जालें या क्रिश्चियनालिटी म्हणून संवसाराक आयली. सोमी जेजू क्रिस्ताक कुर्सार घाल्ल्यांत क्रिश्चियनालिटी म्हणून संवसाराक गेले. आमी थोडी चिंतो बरोवन गे सोमी जेजू देवान कित्याक देवाक आमकां थोडे विचारतात, देवान कुर्सार मरची गरज आसा, या देवाक मरण आसा गे 100% आसा मोगाचें. कारण कितें म्हळ्यार एक उतार देवाचे उतार वाचून ताजें हांव तुमकां विवरण दिता. पळय, 1 कोरिंथ्या बरयलें पत्र 1ನೇ अध्यायांत 18ನೇ वाक्यांत अशें आसा, कोण पळय कुर्साच्या मरणात ते विश्वास दवरना या तमाशा करतात. नाही, कुर्सार काले मरो जाय देवान, देव नाही तो. ताका एक उतार अशें आसा, कोरिंथ्यांक बरयलें पत्र 1ನೇ अध्यायांत 18ನೇ वाक्य, नासाक व्हरतल्या वाटेन चलतल्यांक कुर्साचो संदेशक पिशेपण म्हूण दिसता. वरचा म्हळ्यार नासाक व्हरतल्या वाटेन चलतल्याक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता. वय मोगाचेनो, कोण नासाक येता पळय, कोणाक कोणाक देवाचो मोग नाका पळय, त्या लोकांक हो संदेश पिशे म्हूण दिसता. ನಾಶದ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿರುವವರಿಗೆ ಶಿಲುಬೆಯ ಸಂದೇಶ ಹುಚ್ಚು ಸಂದೇಶವಾಗಿದೆ म्हणून कन्नड ट्रान्सलेशन. असं अर्थ किती मोगाचेनो, कोणी जाऊन दी कुर्साच्या मरणात विश्वास दवरनातल्या मनशाक कुर्साच्या मरणाचेर विश्वास दवरनातल्याक हो संदेश एक पिशेपण म्हणून दिसता. पूण बाचेवेक व्हरतल्या वाटेन चलतल्याक आमकां तो संदेश देवाच्या समर्थेक रुजवात. हालेलुया. कोणाक बाचाव जाय पळय, कोणाक बाचाव जाय पळय. बाचाव म्हळ्यार पातकांच्या बोक्साने, या पातकाचे बोक्साने मेळ्ळ्यार मात्र एका व्यक्तीक बाचाव जावंक साध्य. बाचाव म्हळ्यार या सर्गींचे राज, या सर्गींच्या राजाक मनशान रिगा जाय जाल्यार पहिले ताजी पातकां बोक्सा जाय. ताजी पातकां कशी बोक्सोवची, ताजी पातकां बोक्सा जाल्यार ताणें काय करचें, कुर्सार घाल्लेल्या जेजू क्रिस्ताचेर ताणें विश्वास दवरचो. आणि कुर्सार घाल्लेल्या जेजू क्रिस्ताचेर
मनशाची पातका बगसदार हालेलुया ओ जावन आसा कुर्साचो संदेश या कारणापासून तू देवान ताका कुर्सार गेल्लो देवान सोम्या जेजू क्रिस्ताक कुर्सार घालूंक या कुर्सार मारूंक एकच एक कारण आमच्या पासून आमच्या पातका पासून आणि आता आमच्या मुखार एक बरो अवकाश आसा मोगाचे आम्ही गाले गरजे कुर्सार मारलेल्या सोम्या जेजू क्रिस्तात आम्ही विश्वास दवरिजे आणि आम्ही इतले मागणे गरजे सोम्या जेजू म्हज्या पातका पासून तू कुर्सार मेल्ल्या काउंट करगा दिता आणि मुखार पातकांत जे नसताना तुझ्या उतराप्रमाणे जिवंक म्हाका अवकाश दी म्हूण मागणे केल्यार खंडीत जावन देव म्हाका म्हाका आनी तुका अवकाश दिता मोगाच्या हे जावन आसा कुर्साचे मरणाचे रहस्य म्हणटात न्ही हालेलुया देखून आमकां कितले आमकां फायदो कितें म्हळ्यार आमी चिंचे जर तर सोमी जेजू क्रिस्त कुर्सार मरणा जाल्यार आसा म्हळे खंडीत जावन ह्या संवसारांत पाताक तशेंच उरते आणि देवाक आनी मनशातय एक खरो संबंध जोडूंक साध्य जावंक जोडूंकूच साध्य ना पूण ताच्या कुर्साच्या मरणांत आमकां एका निजा देवाची ओळख मेळ्ळी हालेलुया आणि आता आणि तशेंच मोगाचे न्हू आणि अशें वाचूंक मेळटा एक आमकां धर्मदूताच्या कृत्यांत आमकां अशें वाचूंक मेळटा तुम्ही कुर्सायल्या जेजूक देवान आत्ता घाल गेला म्हळ्यार सोमी या अधिकारी म्हणून ताका उंच उबा वयर दवरला म्हणून कुर्सार गेल्ल्या सोमी जेजू क्रिस्ताक तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उठलो आणि देवान घाल गेला ताका अति उंच उबारला आणि दिला ताका नाव सर नाव प्रास वरती मोगाचे न्हू क्रिस्ताचे जनन क्रिस्ताचे मरण आणि क्रिस्ताचे पुनरुत्थान पुनर्जीवनपण हे विशेष जावन आसा क्रिस्ताच्या बरी जल्मल्ला व्यक्ती या संसारांत कोणी ना साध्यत ना हालेलुया क्रिस्ता बरी कुर्सार मेल्लेलो व्यक्ती या संसारांत साध्यत ना आणि तशेंच क्रिस्ता वरवीं 3 दीस उपरांत पुनर्जीवन जाल्लो व्यक्ती या संसारांत कोणी आसूंक साध्य ना कारण तो देव जावन आसा तो देव या संसाराक आयलो आपले शिकोवन ताणें दिली आणि आमच्या पासून कुर्साचे मरणा पर्यंत सोडलो आणि तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो आणि एक दीस तो खंडीत या संसाराक परतून येतलो देखून मोगाचे न्हू म्हजो संदेश आयकतल्यांक हर एकल्यांक हांव इतलें सांगचें कोण कितें सांगता पळय ते आमी आयकोवचें नाका कितें वांजेल सांगता पळय ते आमी आयकचे आजकाल संवसारांत जायत्यो शिकोवणी आयल्यात आमी त्या शिकोवण्याच्या फाटल्यान वचून नजो आमी वांजेलांत आमकां कितें शिकयता पळय या पवित्र पुस्तकांत आमकां कितें शिकयता पळय त्या शिकोवण्याच्या फाटल्यान गेल्यार मात्र आमकां ती बाचावी आमकां मेळटा थोडे सांगूंक पुरो देवाक कुर्सार घालो ना या ताका कुर्सार घालूंक साथ दिना ते समानय मोगाचें ना ताका कुर्सार घाला हे नीज जावन आसा हे कारण कितें आमकां पवित्र पुस्तकांत आमकां कितें सांगला पळय कितें वांजेलांत आमकां शिकयला पळय ते जावन आसा सत्य आणि जेजू क्रिस्ताची नीज चरित्र आसची वांजेला भितर मात्र पवित्र पुस्तका भितर मात्र दुसऱ्या खंयच्या बुकांत ती सोम्या जेजू क्रिस्ताची चरित्र ना देखून आमी चड आनी चड वांजेल कितें सांगता या पवित्र पुस्तक कितें सांगता पळय ते आमी आयकल्यार मात्र आमच्या जिवितांत देवाचो मोग आमकां मेळटलो देखून हो संदेश आखेर करूंक वेच्या पयले हांव तुमच्या मुखार परत्यान सांगू इतलें सांगूंक आशें येता आमी गाले गरजे ह्या कुर्साच्या मरणाचो नीज अर्थ आमी समजून घेवचे हालेलुया त्या कुर्साच्या मरणा वरवीं आमी क्रिस्तांव जाले मोगाचे हे जावन आसा सत्य सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या मरणा वरवीं आमी क्रिस्तांव जाले आमकां क्रिस्ताची खरी ओळख मेळ्ळी आणि निजा देवा बापाची आमकां ओळख मेळ्ळी आणि कशें पळय सोमी जेजू क्रिस्त आमच्या पातका पासून तूं कुर्सार मेला पळय तशेंच मोगाचें आमी आमच्या पातका पासून मोरा जाय आणि कशें पळय
स्वामी जेजू ख्रिस्त कुर्सार मरून तिसऱ्या दिसांत पुनर्जीवनपण झाला पळय तशेंच मोगाचे न्हू एक नव्या जिवितांतून आम्ही भायर येयले. स्वामी जेजू ख्रिस्ताच्या कुर्साच्या कसे कुर्सार मेला पळय तसे आम्ही आमच्या पातका बसत मोराजे आणि ताज्या तिसऱ्या दिसांत तो कसो जिवंतपण झाला पळय तशेंच एक नवे जिवितांत आम्ही भायर येयले. हालेलुया. आणि आमच्या भितर आसा जाई पातका जिवीत आमच्या भितर आसा नजो जिवंतपणाचे जिवीत आमच्या भितर आसा जाई. तशें जाल्यार मात्र ताज्या सर्गीच्या राजाक आमकां वचोंक साध्य जाता. हो संदेश आयकत जाल्यार हर एकल्या बसो तूं एक मागणे करण हो संदेश हांव आखेर करता मोगाचे न्हू. तुम्ही हो संदेश शेअर करा या सबस्क्राईब करा म्हणून आणि कारण कितें म्हळ्यार आणखी मुखार पवित्र पुस्तकाचे बऱ्यो बऱ्यो व्हिडिओ आम्ही आज तुमच्या मुखार आम्ही दवरूंक आशेता. थँक्यू जीसस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ग्लोरी जीसस. थँक यू लॉर्ड. थँक यू जीसस. दयाळा मोगाळा बापा आयसो दीस तुवें म्हाका फावो केल्ल्या पासून तुका दिता. वय बापा तुज्या एकल्याच पुता सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या मारिफात आमकां दिल्लेल्या हर एक जैता पासून हांव तुका दिता. सोम्या जेजू तू या संसाराक येनातल्यार एक म्हाका खऱ्या देवाची ओळख मेळूंक साध्यता नातली पूण तुका अर्घ दिता. सोम्याजी तुज्या मुखांत तू या संसाराक आयल्यांत म्हाका काल जालें म्हळ्यार म्हाका एक निजा देवाची ओळख म्हाका केली आणि ताजेय कोटले म्हजे भाग कितें म्हळ्यार तू म्हज्या पासत म्हज्या पातका पासत कुर्साचे मरणांत कुर्सार तुवें आपलो प्राण दिल्ल्या पासत हांव तुका अर्घ दिता. हालेलुया. तुज्या कुर्साच्या मरणांत हांव म्हजी पातका बोगसाल्यान म्हाका आवारता आणि मुखार सोम्या जेजू खंयच्याय चड पातकाक या वायटाक वचनासतना तुवें म्हाका राखा जाय म्हणून मागता. आणि तशेंच या पवित्र पुस्तकाचे ज्ञान तुवें म्हाका दिल्ल्या पासून हांव तुका अर्घ दिता. कितें पवित्र पुस्तकांत बरयला ते मात्र प्रगट करूंक म्हाका जमवाय दी म्हणून मागणी करता. ताका विरोध जावं दी ताका आणि चड सेरवून जावंक उलयनासतना कितें आसा पळय ते मात्र उलोवंक म्हाका ज्ञान दी म्हणून हांव तुजे कडेन मागणी करता. तशेंच बापा तुजो संदेश आयकत जाल्यार हर एकल्या पासून हांव मागणी करता. कोणी जावं हो संदेश आयकून तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक खुशी उरतल्या हर एकल्याच्या वयर सोम्या जेजू तुजी दिश्ट घाल म्हणून मागणी करता. सगळ्यांक त्या कुर्साचो खरो संदेश या कुरीस म्हळ्यार कितें त्या कुर्साचो पाटलो नीज संदेश तांकां कळीत कर म्हणून मागणी करता. कोणी जावन कोणेय नाश जावची तुजी खुशी कोणच्या कोणी संसारात जिवनचो मनीस नाश जावची तुजी खुशी न्ही. हर एकल्यानी जिये जाय आणि त्या सर्गा राजाक रिगा जाय तुजी खुशी जावन आसा. देखून तुवें तुज्या पुता एकल्याच पुताक तुवें संसाराक धाडलय ताका कुर्सार घालय आणि तिसऱ्या दिसा ताका पुनर्जीवनपण केलं. हे सत्य तांच्या भितर दृढ करण रावयचें म्हणून हांव तुका मागणी करता. तुका जावं महिमा बाबा तुका जावं अर्घ. हे मागणे तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या नावान मागणी करता बाबा. आमेन आमेन आमेन. गॉड ब्लेस यू.